साळगावातल्या गिरवडचो आमदार केदार नायकान बुनयादी फातर घालून नवी खळी बांधपाक सुरवात केल्या. पहिली सुरवात गिरी गावातल्यान केल्या, कारण हो गाव म्हजे खातीर लकी आसा. ह्यान फुडें आनीक बरी कामां करतलो अशें उतर आमदार केदारान दिला. भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक पावतलो अशेंय ताणें सांगले. ह्या वेळार पंच वांगडी फोंडू नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ही आयज ओनाला ड्रेनेज ही 150 मिटर लांब ही बांदपाची आमी प्रोसेस केल्लो आसला आनी ही पेंडींग आसली. खूब कारणां आसा तेका. तेन्ना आमचो नवनवीन आमदार येयल्ले ही ड्रेनेज स्टार्ट केली आनी WRDच्या अंडर आमी ही काम करून घेतलें. तशीच साय जावं इलेक्ट जावन MLA म्हणून इलेक्ट जावन फस्ट जे फाउंडेशन स्टोन इनॉग्रेशन फंक्शन आमी करतात ते आमी गिरी गांवांत करतात. आज WRDच्या थ्रू रिटेनिंग वॉल गिरी गांवांत चालू आसा. इंजिनियर बाब तारकर आनी आमोणकर आमच्या वांगडा आसा. आमकां तेंचो सदांच तेको आसलो काम करपाक, काम फुडें व्हरपाक. तशेंच हांगचे पंचायत मेंबर फोंडू आसा, प्रजोत भाई आसा आनी हांगचे जे यूथ लोकल्स जे आसात जे सदांच म्हज्या फाटल्यान रावल्या, हांव तेंकांय देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां की तेंच्यांनी म्हाका गिरी गांवांत लीड दिल्या म्हणून.